ठाकुर मुन्सिपालिटी आनी गोयच्या जो आमचो गव्हर्नमेंट आसा तेणें मागता की आमकां सगळ्यांक शॉपां ओपन करपाक आमकां परमिशन दिवचें आनी त्याच भशेन एक चार पुलीस दवरचे म्हणजे पब्लिकांक सांबाळपाचें. आतां जालां कितें, नवे नवे कोण आमी वी आर लायसन होल्डर, नवे नवे कोण म्हण जेंचो कांयच ना, जे नुस्तें पाकळ असपी जे आनी कितें इस्क्रॅप किंवां बाटल्यो बिटल्यो न्हेसताले ते आतां भाजी पाला जाले खंय नुस्तें मार्केटा कडेन ते धाकटे शेती धाकटे कदमां बशी ना ते बसपाक लागले. प्लस ते आमचो खारेवाड्या नवे नवे लोक जे आमी जे केन्ना पळोवना ते आमी हांगाच उरले. एक्चुली भाजी बिजी कांय म्हारग जावना, भाजीचे रेट सारके आसा. मेन म्हणजे जालां कितें, लोक हांगसून आमचे भाजी घेता आनी लोक गल्ली गल्ली व्हरून विकता एक जालें. आनी दुसरें म्हणल्यार जर आमकां शॉपां ओपन करून दिलीं जाल्यार लोकांनी मातशें आमकां कपडे करूंक जाय, म्हणजे एक मिटर लायनी लावन लोकांनी भाजी घेवंक जाय. भाजी बी म्हारग कांय होना, भाजी सारकें कमी आसा. एक्चुली भाजी हो एप्रील म्हयन्यान भाजी म्हारग जावपाची, पूण भाजीचे रेट सारके आसा. आनी